भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. मान्याच्या पुस्तकान 22:30-5 प्रवर्ब चॅप्टर 30:5 या सकाळीच्या वेळा आमकां जण एकल्यांक देवाचे जिवे उतार आज अशें म्हणटा की ह्या उतरा वयर पातयेवन आयचो बुधवाराचो दीस आमी आराम करया. हर एक आमच्या वाटेक देव वेग उजवाड जावन आसा. मगाचे न्हू समाधानाचो दीस तुमकां, संतोषाचो दीस तुमकां. कश्टा मोदे अस्कतकाय मोदे काळोखा मोदे उजवाड फांकोसो आमचो देव आमकां आज राखून उरूं दी, सांबाळून उरूं दी. आमच्या सगळ्या मोतींतल्या इरायतांव सुटका लाभून हर एक आमची चिन्नां ताच्या चिंतनांत मेळोवन आराम करया. देवाच्या उतराचेर आयचो आमचो दीस. उतार म्हणटा प्रवर्ब चॅप्टर 30:5 देवाचे हर एक उतार सत. ताका जेजू हर एक कडेन म्हणटा पळय सत साव सांगता, सत साव सांगता. परतून जेजू म्हणटा हांव सत, हांवच वाट, हांवच जिवी. हर एक कडेन म्हणटा सतच हांव सांगता म्हळ्यार जेजूचो सत. हांगा म्हणटा की देवाचे उतार सत, ताचे ते आसरो घेतल्या तो ढाल. देवाचे उतार सत, ताचे ते आसरो घेतल्या तो ढाल. पळया श्रद्धाक मेशक अबेदेनेगो सकाळी दनपारा सांचेर एकच निजा देवाक भक्तीपणी खलतेपणी आराधन करनासले. देवान निमाणे कडे उच्यान पडटा आसतना सोडले की ना आपल्या दुतांक धाड. म्हज्या मग आपल्या दुताक धाड. उच्या मोदे त्या 10 जाणां भोवांशे करूं ना गी तांचे लवपणी लासना गी. द सेम देव आयचे सामको चलोन वरिना गी. सेम देव श्रद्धाक मेशेक अबेदेनेगो उच्यान पडच्या पयलींच आपल्या दुतांक धाड. त्या उच्या मोदे बांदून घाल्ल्या त्या 10 जाणांक सुटोवन त्या उच्या मोदे भोवंक ताणें आदार दिवं ना गी. राय आनी थंय सगळो लोक थटक्क जावं ना गी. एक तांचे लवपणी लासना गी. आमी म्हज्या मोगाचे न्हू सदांच आमी अर्घ दिता, वाकाणटा, स्तुती करता.
कितलो देर मागणे करता इतलेच की आमचो भावार्थ हर एक दिसा इल्लो मणी वाडाशे त्याच भावार्थान आमी रावचे न्ही आमचो पण अनेक रितीर वाडोवंक जाय अनेक रितीर कित्याक देव तुज्या खातीर एक आपल्या दुतांक दान त्या समस्येतून बादच्या लाभयता म्हणल्यार त्या देवाचेर पूर्ण हर एक दिसा भरोसो दवरून आमचो दीस आमी आराम करूंक जाय एकडे बायबल परतिल्यार कितले घडीत आमकां दिसता की देवान आपल्या भुरग्यांक कशें अनवरात राखला त्या खातीर म्हणटा बायबल देवाचे जिवे उतार आमकां भावार्थान वाडयता देवाचे पूर्ण भरोसो दवरून शिकयता आनी आमकां बळवंत करता आनी आमकां त्याच सक्तीन जिवंक शिकयता हांवें कितली गणितां 4 वर्सां आयकलां कितली गणितां आमी बायबल वाचलो आमी देवाचे त्या बऱ्यान ते सुटायेन वाचले श्रद्धक मेशक अबेदनगो स्टोरी परत्यान वाचले दर श्रद्धक मेशक अबेदनगो देवान तर आपल्या दुताक दंड राखला जाल्यार तर आज 18 वर्सां म्हाका भुरगें ना कित्याक देव म्हाका भुरग्याचे देणे फावो करचो ना की एका स्त्रियेन म्हणली टेस्टमनी हांवें त्या श्रद्धक मेश अबेदनगोची स्टोरी परतून वाचली ब्रदर म्हजो भावार्थ घट जालो देवाचेर पूर्ण विश्वास दवरलो हर एक दीस मीस चुकोवंक ना हांवें हर एक दीस आराधनान भाग घेतले 18 वर्सां उपरांत देवान म्हाका भुरग्यांचे देणे दिले हांवें विश्वासान देवालय मागले त्या उज्यान पडच्या आदीं तुवें तुज्या दुतांक धाडन तांकां उज्या मोदे भोवंक आदार दिवन रायेचे काळीज मोन बदलिले जाल्यार म्हज्या गर्भांत एक भुरगें घालूंक तुका साथ दिगी एक भुरगें घालूंक मोगाचें तो फेथ तो भरोसो तो भावार्थ हर एक दिसा आमच्या काळजांतून उपसून येवंक जाय भावार्थान जे कितें मागताय तें तुका मेळटलें त्या खातीर आयचो दीस आमी आराम करता आसतना भरोसो भावार्थ त्या देवाच्या दवरया देव तो देव हर एक दिसा तुज्या बऱ्याक कितें मागताय तें तुका दिता तुज्या बऱ्याक पडाशें कितें मागताय तें तुका दिता तुज्या लुकसाणा पडच्या खातीर न्हय थोड्या फावटी आमी मागलें मेळना कित्याक तूं कितें जावचेर आसा घडिता तर देवूय शांत आसता त्या खातीर तुज्या बऱ्याचे हर एक दीस देव दिता त्या खातीर त्या देवा अर्घा दिवया आमी बापा तूं विश्वास मुझे दवर म्हणलें उतार हर एक घडी तूं सांगून आसाय तुजेर विश्वास दवरून आयचो दीस आमी आराम करता आसतना बापा तुका आमी अर्घा दिता बापा वाकणटा आनी स्तुती करता तूं आमचो बाप आमी तुका विसराला रे तूं आमकां विसरा न्ही आमी तुका उलो मारिना जाल्यार रे आमचे नदर लावन हर एक कडेन पुता आदला थंय सांबाळ म्हूण हाताक धरून आमकां चलयतलो तसलो आमचो मोगाळ बाप तूं जावन आसाय बापा त्या तुज्या अगणीत मोगा खातीर काळजांत हांव अर्घ दिता वाकणटा दिन वाजता आमेन मोगाचेर इकडे या आमी जेनेसीस चॅप्टर 15 वर्स 1 उत्पत्ती पुस्तकान 15 ओळी 1 इकडे वाचया आमी देवाचे उतार भोव अपूर्वान अशें म्हणटा गे ह्या गडिता उपरांत सर्वेस्पराचे उतार अब्रामाक सर्वेस्पराचे उतार अब्राहमाक पावले बियानाका अब्राहम हांव तुजी डाल हांव तुका व्हड एक इनाम दिता मुखार अब्राहमान जाप दिली देवा म्हज्या सर्वेस्परा तूं म्हाका कितें दिवंक सोदताय भुरगीं बाळा म्हाका नांत आनी दमस्कचो एलिएझर म्हजो दायजी जातलो आनी अब्राहमान अशें म्हणलें पळय तुवें म्हाका संतान दिवंक नाय म्हजो एक घर सकर म्हजो दायजी जातलो तेन्ना सर्वेस्पराचे उतर ताका आयकूंक मेळ्ळें सर्वेस्पराचे परतून अब्राहमाक अशें प्राप्त जालें गे तो तुजो दायजी जावचो ना बगर तुजो सपूत दायजी जातलो वारीसदार जातलो तुजो पूत तुज्या रक्ताचो पूत साराच्या गर्भांतून भायर येवचो पूत तुजो वारीसदार जातलो भियानाका उतर प्राय पर्यंत अब्राहमान देवाचेर पातयेणी दवरून आगी उतर प्रायच्या वेळार देवान अब्राहमाक भुरग्यांचे देणे प्राप्त करून आगी
म्हज्या मोगाच्या न्हू एक वर्ते अचाप न्हय गी ही बैण म्हणा लागली गी 18 वर्सां म्हाका भुरगीं नात श्रद्धाक मेशक अबेदनगो उच्यान पडच्या आदींच आपल्या दुतांक तुवें धाडलाय कित्याक श्रद्धाक मेशक अबेदनगो सकाळी दनपरां सांजेर तुका आराधन करतली तुज्या भक्तांक उच्यान लासूंक मरण पळोवंक दिलें नाय तुज्या भक्तांक तसल्या उच्याच्या त्या खरगातावन राखून सांबाळून व्हरूनय गे देवा धर देवा 18 वर्सां म्हज्या गर्भांत एक बाळ दुसरें कांयच मागना आपणें सुरू केलें सकाळ उठून मागणी आयकताली मिस्साच्या बलिदानां भाग घेतलें दनपरां आराधनान बस भाग घेतली सांजेर आमोरीच्या वेळा हांव म्हजो घोव 1 घंटो 1.5 घंटो भोव आपुरबायन आमोरीकन देवाचें परत्यान वाचतलें हांव आमी श्रद्धाक मेशक अबेदनगो बरी 3 पटी देवा आराधन करून सुरू केलें देवाचेर विस्वास दवरून सुरू केलें म्हजो विस्वास वाडलो त्या विस्वासा प्रमाणे देवान म्हाका एक चरको भुरगो दिलो म्हाका कितली टेस्टमनी तुमी आयकला कितें देव विस्वासी देव पक्षपाती न्हय ताका दिलें तुका दिनच रावचे तसलो देव न्हय आज तुका दिलें ताका दिन तसलो देव न्हय हर एकल्यांचेर एकच रितीन ताची नदर आसा त्या खातीर उरतार म्हणटा की साम 127 वर्स 2 एकडे वाचचे आमी कीर्तन 127 वळी 2 एकडे वाचचे आमी सकाळी फुडें तुमी उठशात वेळ करून तुमी न्हिदूंक शात घाम पिळोवन दीस पडतो ग्रास तुमी जोडशात तरी सगळें व्यर्थ कित्याक आपल्या इश्टांक सर्वेस्पोर निदेन तें दिता म्हळ्यार तुमी काम करीत घरा बसचे म्हणलें अर्थ न्ही थोडी जाण म्हणटा पळय सकाळी वेता आमी राती घरा येता म्हयन्याक सुमार 60-70 हजार मेळटा म्हयन्याच्या अखेरेक 1 रुपया उरना आनी 5,000 आमी रीण काडचें पडटा कितले भावणी म्हणटात आमकां हातांत येयल्ले तोंडांत पवना हातांत येता तोंड मनशार वचना देवाक उलो मारूंक जाय जेरेमिया चॅप्टर 33 वर्स 3 म्हणटा जेरेमिया प्रवाद्या पुस्तकांत 23:3 ओळी 3 आमकां आपुरबायेचे उतार म्हणटा गी म्हाका उलो मार आज आमी उलो मारता आमच्या हातांत येता तोंडांत येना म्हयन्याक 70,000 जोडटा 11च्या म्हयन्यान कांयच ना आमच्या लागीं कितें ना कितें येता कित्याक आमकां कोणें केला गी आमकां कोणें आनी कितें केलां गी हे सगळी दुबावाची चिंतना देव सर आमच्या मोतीन घालता उतार आयकूया आमी म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो म्हाका उलो मार हांव तुका आयकतलो बार्तिमेन जेजू उलो मारले जेजू दाविदाच्या पुता मोजी काकूतकर सडनली जेजू रावलो आनी विसरले बार्तिमेव कितें करचें म्हूण तुजी अपेक्षा ताकाच बार्तिमेव म्हणा लागलो सम्या म्हज्या दोळ्यांत दिश्ट जाय सडनली गे तुजी दिश्ट पाटी जेरेमिया 33:3 परतून वाचचे आपुरबायन म्हणटा उतार गे म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो कोड्याच्या पिडेन सगळी ताची कात कुसोन गेल्ली लोक ताका पळोवन धांवतालो तो जेजू लागीं गेलो आनी म्हणलें सायबा तुका मोन आसल्यार म्हज्या पिडेन सुटका लाभयतगी जेजू क्विकली ताच्या कुडीर हात लायलो आनी म्हणलें गे म्हाका मोन आसा गूण जा पळय म्हज्या मोगाची सिंपल ओळी सिंपल बायबलीची गणिता पळय देव आमचो इश्ट देव आमचो मोगाळ बापय तो आमचो आदार तो आमचो आसरो ते दाविदाची कीर्तन हर एक घडी पळया तूं म्हजो आसरो तूं म्हजो आदार तूं म्हजे डाल तूं म्हजे कोटे आज आमच्या जिबेर म्हणूंक जाय सर्वेस्परा देवा तूं म्हजो आदार तूं म्हजे कोटे तूं म्हजें सर्वस्व तूं दयाळ देव तूं मोगाळ देव आमची नांवां तुज्या हाताच्या तळट्याचेर कांतयला हर एक दिसा आमी देवा उलो मारूंक जाय त्या खातीर म्हणटा न्ही हान्ना पळय हान्ना कोणा लागीं डिस्कस करूं वचूना देवा भिनेन म्हाका केंटा एलकायन हांवें कितें सांगचें म्हज्या घोवाक कंप्लेंट कितें करची ना देवा हांव तुजे लागीं आयला आनी हांव तुका उलो मारता परतून वाचचें जेरेमिया चॅप्टर 33 वर्स 3 म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो तुका कळीत ना ते वर्ते गोट हांव तुका सांगतलो आपल्या इश्टांक निदेंत देवाक दिवंक
कळीत आसा. जाफरो आमी धांवता वद्दाडता त्या सुमेची इश्टागत आमी जोड घेवया. त्या सुमेची इश्टागत आमी जोड घेतले वयस जाला एक बरो फ्रेंड म्हण जेजूले सगळें तूं शेअर करते वयस जाल्या त्या भोव आपुरबायच्या इश्टा लागी सगळें तुवें जिवीत तूं दिते वयस जाल्या कशें इश्टा कडेन एक बेस्ट फ्रेंडा कडेन सगळे शेअर करते. भावा लगी शेअर करणे, बहिणी लगी शेअर करणे, आवय बापाय लगी शेअर करणे, थोड्या वेळ बायले लगी शेअर करना, घोवा लागीं शेअर करना, इश्टा लागीं सगळे शेअर करता. त्या खातीर जेजू म्हणटा की हांव तुका साकोर म्हणिना, हांव तुका साकोर म्हणिना, हांव तुका इश्ट म्हणटा. कित्याक इश्टा लागीं मात्र हर एकल्यानी आमची काळजां आमी उक्ते करची. ते जेजू इश्टाच्या जाग्यार रावन म्हणटा की बाबा हांव तुका इश्ट म्हणटा, हांव तुका इश्ट म्हणटा. त्या खातीर की आमकां देवाची पत्तो म्हणटा सिराक चॅप्टर 11 वर्स 21 आमी इकडे आयकय. सिराक चॅप्टर 11 वर्स 21 उतार म्हणटा की पात्यांची कामां पळोवन विस्मीत जायनाका, पात्यांची कामां पळोवन विस्मीत जायनाका. सर्वेस्पराचेर विश्वास, सर्वेस्पर देवाचेर विश्वास दवर आनी तुजें काम कर, आनी तुजें काम कर. कित्याक दुबळ्यांक अवचित एका खिणा भितर ग्रेस करूंक, दुबळ्यांक अवचित एका खिणा भितर ग्रेस करूंक ताका कळीत आसा. परतून म्हणटा दुबळ्यांक एकच खिणा भितर ग्रेस करूंक देवाक कळीत आसा. त्या खातीर जुजे बापायच्या घरा बोकऱ्याक सरयतलो तो जुजे जालो इजिप्टाचो कारबारी. दावीद बोकऱ्याच्या हिंडाक सरयतलो तोच दावीद जालो राय. तर म्हज्या मोगाचेनो आमच्या जिवितांत कित्याक आमी सोलवणेचें ध्यान दवन करगाचे, कित्याक आयिल्ल्या कश्टाचेर थंयच चिंतून बसून रडान दोळान ते दुकां गळोवन आमी निराश जायचे. त्या देवाक कळीत नागी, त्या देवाक कळीत नागी. बायबलान हर एकडी टेस्टमनी जावन आसा. देवान आदार दिला, देवान दर्यांत रस्तो केला, देवान जॉर्दानाची न्हंय सुकोवन इस्रायल परचेचे पयण सुरक्षीत हाडून जरिकोचे वणतच कोस्तोन घालन बसयल्ल्या गांवांत पावयलो. देव आज ह्या बुधवाराच्या दिसा तुमच्या आदाराक, तुमच्या कुटुंबाच्या आदाराक, तुमच्या अमोकल्यान आनी तुमच्या सगळ्या वेळार तुमकां राखूंक तो देव आमच्या सांगात आसतलो. आमेन. एकडी आमचे दोळे धांपया. ह्या गायनान भाग घेत आसतना मागया आमी सोम्या लागीं, सोम्याची अगणीत काकूद, ताची कृपा, ताची सकत आमच्या जिविताचे देवन येवचे खातीर आमकां समी सोम्याचें समर्पण दिवया. आज देवाची उतार म्हणटा प्रत्येक तरान व्हरतो मोग तुजो पुता हांवें केलो, कित्याक त्याच त्या मोगान हांव तुका राखून व्हरता. गायनान भाग घेवन म्हणया. दैवी सत्यान आमकां भर सोम्याचेजो हो सकाळीचो वेळ आशिर्वाद असो बेसम असो जावं दी. तुज्या कृपेन आज आमकां भर सोम्याचेजो, तुज्या स्पिरितान आमकां भरचेजो. विश्वास तुज्या म्हजेर ना जालो, विश्वास म्हजे दवर, विश्वास म्हजेर म्हज्या बेविश्वासी जायनाका. वैसुम्या आयसाय चॅप्टर 41 वर्स 13 उतार म्हणटा हांव तुजो उजवो हात धरता, हांव तुका सांगता भिया नाका, तुका आदार दितलो. हांव तुजो उजवो हात धरता, हांव तुजो उजवो हात धरता, हांव तुजो उजवो हात धरता. बाये भिया नाका, बाबा भिया नाका. आयच्या दिसा तुजो देव तुज्या कुशीन आसा, तुजो देव तुका राखो, तुका सांबाळूं, तुजो पक्ष तो घेवन आसा. ह्या वेळार आज खंयची सकत तुजे झुजो दी. आज देव तुज्या पक्षान आसा, देव तुज्या पक्षान आसा, देव तुज्या पक्षान आसा.
देव तुझे भक्षण आसा विश्वास मुझे दवर म्हणटा सम्या म्हणया वेळा विश्वास जेजू जाण एकल्याक म्हणटा पुता म्हज्या हे विश्वासी जायना कांयच्या दिसा घे हात म्हजो चलोंक तूं शीक घे हात म्हजो चलोंक तूं शीक एक घडी आमचे दोळे धांपया विश्वास मुझे दवर म्हज्या पुता विश्वासी जायनाका घे हात म्हजो चलोंक तूं शीक वाट हांव दाखयता सम्या आज सत वाट जिवीत जावन आसाय आज तुका आमी वाकंट आसतना आयसीयूत आसा वेंटिलेटर आसा मरणाच्या तोंडाच्या लास्ट स्टेजीर आसल्या मात्र विजा खातीर ट्राय करतलो सर्वणी अनुभव करतल्या सगळ्या आमच्या तरणाट्या भुरग्यांक कश्ट जाल्यांक दुखां गळयतल्यांक अनवराक सांपडल्यांक रिणार आसल्यांक पिड्यान वळवळटल्यांक कोणाचो किमो आसा कोणाचे डायलिसीस आसा कोणाची ओपन हार्ट सर्जरी आसा खंयच्या कश्टान वळवळटे आसा ह्या सगळ्या भावणेचेर तुजी कृपा तुजी सकत तुजी पदवी देवय सम्या तुझ्या भुरग्यांचेर आज तुजी खाकोत बतय सम्या आमी अस्कत जावन आसा आज आमी तुका उलो मारते आसा सगळ्या समस्येतावन कश्टातावन सगळ्या अडकळ्या अडचणेतावन आमकां राखोन वर राखोन वर राखोन वर राखोन वर राखोन वर सम्या राखोन वर राखोन वर म्हज्या मगाच्या न्हू उतार म्हणटा घे हात म्हजो चलोंक तूं शीक वाट हांव दाखयता वाट जेजूनच आमकां दाखयशी जेजू वाट जेजू वाट जण नेकल्यांक ह्या बुधवाराच्या दिसा जेजू आमकां वाट दाखयतलो त्या जेजू आज घट्ट दर्या आज ताचो हातांत हांव आमचो हात आमी काडचो नाका हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव आपल्या बापायची साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा म्हज्या डाडाक ब्लड टेस्ट करतना शुगर आसा म्हणून कळीत जालें. शुगर नॉर्मलाच्यानी चड आसलें. त्या दाळा हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्ल्या. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंतांत आमी सदांच व्हडा भावार्थान मागोवन आसल्ल्या. आनी आतां परतून टेस्ट करतना सगळो रिपोर्ट नॉर्मल आयला. इतले व्हडले आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या ब्रेस्टान सिस्ट आसले आनी ते टेस्ट करूंक वेताना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासलीं. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत हांव व्हडा भावार्थान हांव मागोवन आसलीं. आनी आतां टेस्ट केल्ल्या मागीर म्हजो रिपोर्ट सगळो नॉर्मल आयला. इतले व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दिता. जणेकली निर्गमनांत 15 वळी 2 ते 6 सगळी आमी सांगाता मेळोन म्हणया वेळार सर्वेस फॉर म्हजे पण आनी म्हजे गायन तो जालो म्हजी सडवण तो म्हजो देव ताका हांव वाकणटा म्हज्या पुर्वजाचो देव तो ताची वडवीक हांव गायता. सर्वेस फॉर एक झुजारी सर्वेस फॉर ताचें नांव फारेवेचे रथ आनी ताची पावस उडयल्या. ताणें दर्यान ताच्या श्रेष्ठ झुजारी बोडले तांबडे दर्यान गोड दर्यान ते नापयस जाले. फातराबरी ते पातळाक देंवले. तुजो वसू हात सर्वेस्परा पदवेन खरेंच महिमेवंत तुजो वसू हात सर्वेस्परा दुस्मानाची पूड करता. हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. गोवातावन एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा हांवें दुसऱ्या भुरग्याच्या देण्या खातीर डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासलीं. आनी आतां 13 वर्सां मागीर हांव आतां गुरवार आसां. तरी 5 म्हयने जातना हांवें स्कॅनिंग करतना म्हजे भुरग्याचें अबनॉर्मल आसा म्हणून कळ्ळें. तेन्ना हांवें तेंच देवाचें उतार
सदांच उसारूंक सुरू केलें आनी तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंतांत हांव सदांच व्हडा भावार्थान मागोवन आसली आनी आतां हांवें चेडवा भुरग्याक जल्म दिला आनी तशेंच ताचे पुरा रिपोर्ट कान पळयतना म्हजें भुरगें नॉर्मल आसा म्हणून कळीत जाला. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या बायच्याक सोण 15 दीस एक पटी थाप येवन आसलो. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्ले दावाचे उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान विचारनासली. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत हांव व्हडा भावार्थान मागोवन आसली आनी आतां म्हज्या भुरग्याचो ताप कंप्लीट सुटला. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. मगाच्यानो त्या सुम्याचो हात घट्ट धरया आनी आयचो दीस ताच्या मोगात एक जावन ताच्या बळवंत सक्तेतें ते पदवेतें हंदवून आज आमचो दीस आराम करया. आमचो भावार्थ दिसान दीस वाडोवंक जाय. आज स्पेशली तरणाट्या खातीर मागया, सगळीं आवोपे मागया. एक ल्हानसो मोठो उपास करया, एक आमच्या बदानामान बरी मागया. आराधनान सगळे सांगातळ मागता आसतना सुमार 16,000 भाव भयण्यो लायव्हार सदांच सांगातळ मागता आमी. तसो जेजू आमच्या भुरग्यांक आज आशिर्वादांनी भरून दी. तशें आज बुधवार म्हज्या मोगाच्यान सांजेर सेंट चार्ल्स स्कूल हॉल ओकोलांत म्हज्या मोगाच्यान 6:30 ते 9 वरां विशेष अर्घ वांकणी, स्तुती, आराधन तशेंच शिकोवण आनी विशेष पिडेवंता खातीर गरजेवंता खातीर विशेष मागणें. कलिना, वकोला, कुर्ला लागशिल्ले आसता सगळे येया. सांगात म्हणून येवकरिस्तांचें आराधन करून ताची दैवी सकत आमी अनुभव करया. तशेंच 30 तारीख ह्या म्हयन्याच्या आनी ऑक्टोबरची 1 आनी 2 तारखेर परतून म्हणटा 30 तारखेर 1-2 ऑक्टोबराच्या रेसिडेन्सी रिट्रीट डिवायन स्प्रिंग रिट्रीट सेंटर शेळी, लोलयम, गोवा, कारवार बॉर्डर म्हज्या 30 तारखेर सांजेर 3 वरां तावन 8 वरां पर्यंत ओपन आउटरीच कोणेय येवेत आनी सोमार सकाळी तावन बुधवार मातशें रेसिडेन्सी रिट्रीट तुमची नांवां वेग्गी दाखल कर. हांव आनी एंटायर टीम त्या सुवातेर आमी आसतले. ब्रेस्तारा दिसा विशेष आराधन जावन आसा पिडेवंतां खातीर, गरजेवंतां खातीर सांजे 7 ते 9:15 सगळे येया व्हडा संख्या. तशेंच 1 ते 6 पवित्र सक्रामेंत विनवण्या खातीर भायर दवरना कावन्सिलींग त्या दीस आसतले. तशेंच म्हज्या मोगाची अनाउन्समेंट केल्ल्या प्रमाणे ऑक्टोबराच्या 5 तारखेर डिवायन कॉल रिट्रीट सेंटर मुल्की त्या दिसा एका दिसा आउटरीच आनी रातचे नायट विजील तातूंत हांव आनी टीम आसतले. ऑक्टोबराच्या 11 आनी 12 तारखेर इन्फंट जीजस श्रायन बिकारना कट्टे 2 दिसाचे ओपन कन्वेन्शन आसतले आनी म्हज्या मोगा दोनूय दीस हॉलिडे. आतांच मागया कुटुंबा संगीत भुरग्या बाळा समेत आमी त्या जेजू आराधन करून त्या ग्राउंडार जमो जावन सुमेची दैवीक सकत अनुभव करूं. आज तावन एक आमच्या पदानामान बरे सगळे मागया. हर एकली आमी सांगाता एका मोनाचे मागता आसतना हर एक मागणें आमचो जेजू मोगान स्विकार करतलो. देव बरो आशिर्वादाचो बेसवचो दीस आमकां जण एकल्यांक फावो करूं दी. हांगा आसली 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. बंड वळटावन एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ते म्हणटा, म्हज्या पुताक बरें काम मेळचे खातीर आनी म्हज्या पुताच्या फ्रेंडाकी बरें काम मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्ले दावाचे उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान विचारनासली. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत व्हडा भावार्थान हांव मागोवन आसली आनी आतां दोगांयकी एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. रानीपुरातावन एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजी दोगांय भुरगीं बॉम्बेंत वस्ती करतात. तांकां एक रेंटेड घर मेळोवंक आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तें घर मेळ्ळ्या मागीर एजंट ताका मस्त सोदोवन आसलो. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक परतून पिटिशन घाल्लें. ते दाळा तांणी दिल्ले दावाचे उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान विचारनासल्यांव आनी आतां म्हज्या भुरग्यांक एक बऱ्या घराक शिफ्ट जाल्यांत. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां.
प्रेज द लॉर्ड. बंट वळतावन एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या धाकट्या पुताक UK वचूंक मोन आसलें आनी ताणें UK वेचचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान विसरनासली हांव आनी आतां तो बऱ्या तरान UK वचून पावला. तशेंच म्हजी आनी एक साक्ष, हांव बायंटी बसोंक गेल्ल्या कडेन थंय भुरगें सदां न्हीद रातीक रडोन आसलें. तेन्ना हांवें परतून डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान विसरनासली आनी आतां भुरगें बऱ्या तरान आसा आनी रडाना आनी न्हीद रातीक न्हिदता. इतले व्हडले आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. मँगलोरतावन एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजें धूव 1.5 वर्सांतावन दुबईन काम करन आसा आनी ताचें थंय काम परमनंट जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान विसरनासली हांव आनी आतां ताचें काम परमनंट जालां. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष, ताका डायरेक्टरांनी तुजें परमनंट जॉब जाला बट तुका सॅलरी चड जायना म्हणून सांगलें. ते वेळार परतून आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान विसरनासली हांव. आतां ताका सॅलरी चडयल्या. इतले व्हडले आजाप केल्ले धन्या देवाक आमी काळजंतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू.